तुमकां सांगता नशामुक्त म्हणटा. फाटल्या दिसांनी आमची सुनीता सावंत SP आसा तिणी करोडोनी कोट्यांनी पयशाचो गांजा पांजा ड्रग्स काडलेले. खंयसून येयले? सीज केले. खंयसून येयले? हांवें धाडले. तुमचेच लोक न्हू हे सगळे असले करता म्हणून येता. तुमकां मूळ सूत्रधार कोण मेळटा? कोण मेळना तुमकां मूळ सूत्रधारूच मेळना. कारण कित्याक तुमच्याच भितरलो लोक न्हू तो हे सगळे करतले. नाजाल्यार कशें हरशीं तुमकां आमी खंय भोंवता खंय येता कितें खाता कितें पिता हें तुमकां झटक्यान कळटा. विदीन सेकंडा भितर कळटा. आनी तुमचे मनीस खंय कितें करता तें तुमकां कळना जाल्यार जाय कित्याक तुमी त्या खुर्चेर रिजायन जाया. तुका खबर आसा आनी एकदां हैदराबादचो का बेंगलोरचो कोण तो हैदराबादचो तो नो हैदराबादचो न्हू म्हाका दिसता बेंगलोरचो का खंयचो तरी DG तो गोंयान येयलो जाल्यार गोंयांत तेणें कितें स्टेटमेंट काडलो? आमच्या पुलिसांच्या तोंडार थापड मारून गेल्या भशेन गेलो तो. गोवा ड्रग्स का अड्डा आहे म्हणून सांगले तेणें. हे खंयसून येले? तुवें तेजेर कितें एक्शन घेतले? हांवें रिटर्न कंप्लेंट दिली तेजेर FIR करची म्हणून. तुवें केले? आमचे मिनिस्टर करता ना तांकां खबर आसा कित्याक तो जर प्रूफ हाडून दी हे पडटले फोंडान म्हणून. हे पडटले फोंडान. आनी हेकाच लागून तो येदो व्हडलो आरोप करून गेलो नशाक लागून इतले सगळे आज तूं केसून कित्याक चलता? तुमी सनबर्न हाडटात मरे कित्याक? थंय लास्ट इयरूय एक चेडूं मेलें तेच्या पयलीं 2 जाणां मेल्लीं आनी केन्ना मरता. कित्याक हाडटा तुमी? चडान चड हे ड्रग्स तुमचे खपोंक जाय. गांजा तुमचो खपोंक जाय. सिगरेटां तुमची वचूंक जाय आनी तुमचो बिझनेस चलोंक जाय आनी म्हणूनच तुमी हे सगळें करता न्हू. आनी नशामुक्त कर म्हणून कसले करता? म्हणजे तुमचे दाखोवपाचे दात एक आनी तुमचे चावपाचे दात एक. तुमचे कडेन नशामुक्त कशेंच जायना. दिसान दीस भुरगे नशा चड करपाक लागल्या. कारण कितें? जॉब ना. जॉबलेस करतलो कितें ना. इवन यूथ जे आसा आतां हांव सगळे यूथ म्हणना पण कांयतरी जॉब ना जाल्यार धंद्यान पडला हे बारीक बारीक हे धंदे सरकार करूंक दिना तांकां. ते येता खंयच्यान भितर येता जाल्यार ताका आडोवपा खातीर कांय योजना होम मिनिस्टरा कडेन कांय ना की आमच्या गोंयांत पळयला आमचे जे भुरगे आसा गोंयकार जे भुरगे आसा मरे तांकां ते प्रामाणीक आसा. तांकां कितें तरी करूंक जाय अशें तांकां दिसताय बी. खंय तरी रस्त्यार जर ते कितें घेवन बसले आपल्या घरांतलेच वेपार कुळाघरांतले वेपार जावं भाटांतले वेपार कितें घेवन बसले ताका बसूंक दिना. पंचायत म्हणटा तुका हांगा रस्त्यार बसूंक दिना. अशें करून भुरग्यांची वाटला. भुरगो टेन्शनान जाता. एक तर तुमी जॉब ना एक तर तुमकां सारकें कितें तरी लोकांक फेसिलिटी दिना आनी मागीर हे भुरग्यांक नशा आनी हे नशा दिता कोण? 1.5-2 म्हयने तुका सांगलें ना इलेक्शनाक लागून हे लोकूच नशा करयतात मरे भुरग्यांक. दी पार्टी जाय तितले टुर्नामेंट करतात हे धाडटात मरे हे लोक. हे ते व्हडले व्हडले बॉक्स बियरीचे आनी हेचे तेचे खंयसून धाडटा? तुमीच न्हू ते. आमदारा कडेन गेल्या पुरो भुरगे आमदारा कडेन गेल्या पुरो. त्या भुरग्यांक तुमी मुद्दम नशा करपाक तुमी प्रोत्साहन करता. तुमी हे करता कित्याक तुमचो धंदो सुद्दां थालापतीक पळय मरे. विजय थालापतीन अख्ख्या आपल्या हेतून तमिळनाडून इस्कॉला कुशीक जितली बार्रां आसा हे आसा सगळे बंद केले. तुमकां गट्स आहा रे? गट्स आहा? हिम्मत आहा? स्कुला कडेन देवळा कडेन मस्जिदी कडेन चर्ची कडेन ना म्हणजे ना. हेका म्हणटा मनीस हेका म्हणटा CM पालर दिवपाचो ताका. हेंचे कडेन कितें आहा? हेंचो कितें आसा? तेजो तो बिझनेस न्हू. तो कलाकार न्हू म्हणून तेजो बिझनेस कितें? एक्टींग करपाचें. आनी हेंचो बिझनेस कितें? लुटपाचें. आनी हो आसा पळय बिझनेस हो हेंचोच आसतलो हो बिझनेस. आनी हेकाच लागून हे स्टॉप जावपाक मुश्कील. हेंच्यांनी फक्त प्रोग्राम करपाचे दाखोवपाचे दात दाखोवपाचे आनी चावपाचे दात हेंचे भलतेच आसता. तुका खबर ना रॉय म्हणून हांगासर हणजुणा एकट्याक धरलेलो आनी मागीर केद्दो बोवाळ जाल्लो. तो रवीचो चेडो आनी हेजो चेडो तेजो चेडो म्हणून सुद्दां बोवाळ घातलो. कळ्ळें तुका? अशें करून जालें. पूण शेवटी कितें आहा? तो कोणाचो चेडो कितें चेडो काय ना. सगळे एरे म्हाज्या मागल्या धापून पडले सगळे. काय जावपाचें ना. कळ्ळें? आतां आनीक फाटल्या दिसांनी आमकां आनी एका आमदाराचे हे मेळ्ळे की तो पुलिसांक वयल्यान फोन करून सांगता खंय चड बेश्टे हे करूं नाका. गुट्टो दिता तेंच्या हाती आनी सांगता हे बेश्टे धरल्या भशेन कर म्हणून आनी दाखयता. फाटल्या दिसांनी सुनीता सावंतान जे हे केले ते आतां डिस्पोज केले तेंच्यांनी कड्ड्यान घातले एका उजलान उडयले खबर ना. पूण तुका दिसता परत उत्पन्न जावचें ना? परत उत्पन्न तर जायत आसा गोंयांत तर येत आसा. डेली इन्फॉर्मेशन आसता. डेली न्यूज आसता की हांगा ड्रग्स धरले हांगा गांजा धरलो हांगा इतल्या जाणांक धरले तितल्या जाणांक म्हणजे चालूच आसा. हो नशा बंद करपाचो पळय नाटक आसा ते सरकाराक खंय तरी आपले पयशे मोडपाक जाय. खंय तरी एक योजना आसा ती एक राबोवपाक जाय. हे सरकारचें काम चल्लां आनी काय नशा मुक्त जायना. कांयच जावपाचें ना. होम मिनिस्ट्री प्रमोद